नमस्कार, सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार। कोंकणी उलय लंडन फुलोय ह्या कार्यावळीत आयचो विशय जावन आसा सपना। आनी ह्या सपना विशयाचेर हांवें एक पयलेच फावटी एक काणी बरयल्या आनी ताचें नांव जावन आसा काणयेंतल्यान काणी। म्हजे खाजगी आडकोळ्यो आनी खाजगी प्रस्नांक लागून म्हाका वाज आयलो ह्या संवसारांत रावपाचो। चिंतलें हांवें आत्मघात करपाक, तर कसो करतलो हें म्हज्या मनांत घुस्पतालें। शेकी पुस्तक विक्रे दुकानार गेलो आनी एक पुस्तक विकतें घेतलें जाचें नांव जावन आसलें अटेम्प्ट टू सुइसाइड। वेगळी वेगळी गारां गेलो आनी पुस्तक उकतें केलें। हातूंत जायते तरेचे आत्मघात करपाचे प्रकार आसले। तर पयल्या अवसरांत म्हाका दिसलें दर्यांत बुडोवन मरपाचें। सकाळीं फांट्यार उठोन मांडवीच्या पुलार गेलो, जंय हांव लागींच रावतालो। फाटी फुडें पळयनासतना उडी मारली। त्याच वेळार खारवी जे रांपोण मारी ताणें पळयलो आनी म्हाका सालवार केलो। पूण सालवार करपी खारवी भुजकोटन सोंपलो। असो म्हजो पयलो प्रयत्न जीव दिवपाचो फिस्कटलो आनी भोंवतोच सोंपलो। असो दुसरो उपाय आत्मघात करपाचो ते पुस्तकांत दिसले। तुवें गोड वा फाशी कशी घेवपाची ते फटवा सयत आसले। सकाळीं उठोन बाजारांत वचोन दोरो घेतलो आनी सांगेच्या वेळार हें काम करूंक चिंतलें। घरांत घेतलो जाल्यार फॅन ना। भायर रस्त्यार एक झाड दिसलें आनी राजू गोमट्यान घालून एका झाडाच्या खांद्याक बांदलो आनी उडी मारली। पूण म्हज्या फुटक्या नशिबान तो खांदो मोडलो। आनी तेन्नाच एक भुरगो मोटरसायकलीन वेतालो, ते पडलेल्या खांद्याक आपटोन तो सोंपलो। हेवूय पावटी म्हजो प्रयत्न फिस्कटलो आनी भोंवत्याचोच जीव गेलो। पूण हांवें जीव दिवपाचे प्रयत्न सोडूंक ना। परत पुस्तकाची पानां उकळ्ळीं आनी हे पावटी मेळ्ळें एक्सिडेंटल डॅथ। सांगेच्या वेळार ज्या सुवातेर खांब्यार लायटी पेटोवन आसल्यो आनी येरादारी येता वेताल्यो, त्या वेळार दोळ्यांक कपडो बांदून रस्तो क्रॉस करपाची वाट धरली। येरादारी फोन मारीत रावले तेन्ना एक सायकलकार म्हाका आपटलो आनी मोटरा पोंदाक पडोन सोंपलो। हेवूय पावटी हांव सालवार जालो आनी भोंवतोच मेलो। तेन्ना देवाक उलो मारलो, दुनिया मोत्तेल्याक कित्याक मरोंक दिना, जियेतल्याक तरी जिवन दी, कितेंय जावं आय ट्राय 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 अंटील आय सक्सीड। हें चिंतून चवथो उपाय काडलो, वीख पिवन मरपाचो। दुकानार गेलो आनी उंदराचे वीख हाडलें आनी दूद उन करून वीख दुदान घातलें। गरम आसा म्हूण रावलो, तेन्नाच म्हाका लँडलायनीचेर फोन येयलो। उलोवप सोंपताच हांव दूद पिवपाक गेल्यार आमचे माजो दूद पिवन फोडफोडून मेले। हांवें हार मानून घेवंक ना। पुस्तकांत थोडे जीव दिवपाचे प्रयत्न उरलेले आनी तातूंतलो एक लासोन मरपाचो। दुसऱ्या दिसा पेट्रोलाचो धोबो घेवन पेट्रोल पंपार गेलो। पेट्रोल भरलें आनी सांगेच्या वेळार एकसुऱ्या जाग्यार वचपाक भायर सरलो। तेन्ना हांवें पयलें एक मोटर पेट्रोलाक लागून बंद पडलेलें। तातूंत एक गुरवार बायल भावतेराक वेताली आनी व्हडल्यान रडटाली। तें पळोवंक जायना जावन चुचऱ्यान पेट्रोल तिच्या मोटराक घातलें। पूण हौशीत वैजीन तिच्या वांगडा आसली, तिच्या आदारान भुरगें मोटरानूच पोरसूत जालें। पूण तें भुरगें सोंपलें। अशें पुस्तकार आसा तितलेय प्रयत्न फिस्कटले। निमाणेपणार म्हाका अशें बरयलेलें मेवलें, बिफोर अटेम्प्टींग टू सुइसाइड कॉन्टेक्ट एनी कौन्सलर फॉर रिजॉल्विंग
सायकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स ताचे तोडी नाव आसली आणि ताचे फोन नंबर आसले अशें हांव मेलबा म्हणटा ते कौन्सलरा फुडें पावलो आणि तिणें अमेरिकेंत असे म्हाका यो कार्ड दिलो. तिका हांवें म्हजे सगळे प्रश्न आणि प्रयत्नूय सांगले तेन्नाच तिणें कुसनांतली सुरी हाडून सांगले, आता म्हज्या सामका तुजो जीव घे, तूं भिवकुटो. हांव खऱ्यांनीच भियेलो, जरी हांव सुरी तोपीत मेलबा मोत्तले आनी म्हाका नाका आसले तें मेलेले, कारण तिचो मोग म्हाका जालोलो. ते पासून हांव थंय सरलो कोडसरलो, घरा गेलो आनी पुस्तकाचे निमाणेपणार बरयलेले दिसले, द ओनली चान्स टू एग्झिट फ्रॉम दीस वर्ल्ड इज फोन गुरू फॉर एमर्जंसी एग्झिट. ताका मेवलो आनी सुपारी दिली, म्हाका फाल्यां घरांत येवन पिस्तोलाचे फारान मारचो. एड्रेस दिलें, सकाळीं हांव रावलो, सुपारी वालो येतलो आनी म्हाका मारतलो. बेल वाजली, दार खोल्ल्यार पोस्टमॅन. ती चीट टुळी चुडयली आनी जायत्या वेळान गुरूक फोन मारलो आनी विचारलें, तूं म्हाका केन्ना मारतलो? ताणें प्रतिपाद केलो, तुका सकाळीं मारलो तर तूं आजुनूय मरोंक ना. तेन्ना म्हजें एड्रेस पत्ते तपासलें, फ्लॅट नंबर M3 सांगलें, पूण ताणें चुकोन दिसता N3 बरयलेलें आनी अशें म्हज्या शेजारी शंकराक मारून सोडलो. हेवूय पावटी हांव सालवार जालो आनी भलतोच मेलो. थोड्याच वेळान मेलबा ते कौन्सलर आयलें आनी पोस्टमॅनाची डिटेल ती वाचली काय म्हूण म्हाका विचारलें आनी ती वाचूंक लायली आनी ताजेर बरयलेलें आसलें, तें म्हजो मोग कोत्ता म्हूण. आतां म्हाका मरपाक नाका आसलें, पूण तो सुपारी गुरू म्हाका मारूंकूच सोदतालो. ते मेलबा वयतूच खंयच्यानूच तो गुरू आयलो आनी पिस्तोल म्हज्या मेंदवाक तेंकोवन काम ओडलो. तेन्नाच हांव कामा वेलो सोंपला पडलो. तेन्नाच म्हाका गोवलें, हें सगलें घडलें म्हूण सपनां. हें म्हजे सपनांतले काणयेंतल्यान काणी रचली आनी तुमच्या मुखार दवरली. ती कशी लागली देव बरें करूं.